बेश्टेच हातीन बीन घातले जाल्यार ताका ते तितले हे जायना अट्रॅक्टीव दिसना. म्हाका केचप बी मंडी घुमत दिना आमकां नडपाक टायम सुरू मागीर हे तांबडेली बी अळसाण ना ना वालीच्यो कांदा गराणे मिरसांगेच्यो बियो मिरसांगेच्यो बियो हे तुमचें शेत सकयल करतना वाडलें तशें आहा थोडे फावटी आमकां तुमच्या गांवांत भिवून भोंवचें पडटा. फोटो बिटो कोणाचो घेता म्हणजे कितले रिस्की ते आमी गांवांतलो कोण तरी वांगडा आमकां तेका लागून जाय पडटा. आतां आमचो एक फ्रेंड आसा म्हणून म्हाज्या कामाक इजी जाली हांगासर तो म्हाजो जुनियर तुमच्या बरोबर शिकतालो आतां पासून म्हाज्या बरोबर बरो कॉन्टेक्टान आसा. तेज्या खातीर म्हाका हांगा फोटो वचून मारपाक पॉसिबल जालें आनी तेणीच म्हाका भोंवयला आमच्यो गजाली दाखोवंक आनी मागीर तोय बीन ह्या डॉक्युमेंटाचेर काम करतालो. दोनशे 9 पेजीचो रिपोर्ट आसा तो रिपोर्ट म्हणजे चडशे फोटोज आसा आनी जे कितें बरोवपाक जाय पळय तें आमी बरयला. हे तुमी वाडोवपाक शकता तुमकां आनी कितें बरोवंक जाय पळय जाल्यार वाडया स्पेसिफीक कितें मेन्शन करपाचें आहा तें. आमी जनरली रेजिस्ट्रेशन करता पळय तसो केला तुमी. तेज्या भायर लोकांक बुकां आसता न्ही प्रॉपर जाल्यार ते सगळे बरयता मागीर एके सायडीक फोटो घालता त्या हेतूरूय तुमच्यान करपाक जाता. पूण आमकां कशें आहा नोंद रेजिस्ट्रेशन कितें कितें केलां तेजें आमी रेजिस्ट्रेशना प्रमाणे तो रिपोर्ट केला. आमी त्या फॉर्मेटान करपाक गेले जाल्यार येदो बूक बरोवपाक आमचे कडेन 6 म्हयन्यांनी पॉसिबल ना आनी एक जावना खुबशे आसा कित्याक आमकां ते बीन रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा. जर विलेजीचो PBR कंप्लीट करूंक ना जाल्यार एका टायमार एक 2 वर्सां पयलीं मेळटली ते 2 वर्सां पयलीं NGT फायल घालताली सेंट्रल आसून आनी 10 लाख रुपया फर्स्ट टायम हां 10 लाख रुपया पंचायतीक फायन आसली. त्या टायमार आमी खुबशे PBR इतल्या बेगीन करपाचो प्रयत्न केला. हांव घरांत वचनासलो लोकांच्या गांवांनीच भोंवला ते करपाक फक्त ह्या गांवांतसून दुसऱ्या गांवांत दुसऱ्या गांवांत भटकी जमात कसो हांव सगळे कडेन भोंवतालो बेश्टो घरांत येना. सो तशें करून मागीर ते एकदां कंप्लीट केलें. थोडे फावटी आमकां व्हिडिओचे फोन येताले आनी कोणाचे फोन येताले म्हाजो बेगीन कर कित्याक तें केलें जाल्यार फायन आसली. थोड्या 1 का 2 पंचायतीक पडली पासून मागीर रिवर्स केली कितें सर म्हाका सांगताली रिवर्स केली पडलेली फायन रिवर्स केली कित्याक मागीर हांवें तेंच्यांनी रेट सबमीट केलो मागीर रिवर्स केली आनी ते पयशे खंय सेक्रेटरीच्या बोल्सांतल्यान वयले. पंचायत खंयसून खंयच्यान पयशे तेंच्या कडेन पोस्टल विलेज दिवंक शकता आमचो भितरलो पंचायत दिवंक शकता रेवेन्यूच ना न्ही. सो हे गरजेचें आसलें त्या टायमार हे सगळें अशें केलां. मागीर हे पेस्ट बीन ते कशें मॅनेज करता पळय ते थोडे जाणां आमी केळी धापून दवरता कोणी खावंक जायना गोबडी यूज करताले ते शेतकाम बीन धांवपाक. तुमी वळखता हा ते पाटले करता ती तुमची इंडस्ट्रीज बोर्ड हावस कितें आसा ते बी दाखयला लँडस्केपान. हे तुमच्यो कोळमांतली नोटिफाय म्हणजे कितें आमी डॉक्युमेंट केलो न्हू